दूषित वातावरण निर्माण केले गेले आणि अशी केन्नाच गोंयांत परिस्थिती जावंक नासली कित्याक गोंय जगभर वळखतात की पीस लविंग स्टेट, पीसफूल लोक, सगळे धर्माचे सगळे जातीचे लोक मिळून मिसळून रावतात. पण एक सडनली म्हणजे कांयच नासलें, असो कांय इन्सिडंट घडूंक नासलो, कांय घडूंक नासलो आनी एक धार्मीक जो हें आसता वातावरण सामको टेन्स सिच्युएशन गोंयांत फाटल्या कांय दिसांनी आमी पळयलें की तयार जालें. म्हाका आज गोंयकारांक मुद्दम करून आतां हें सांगपाची हें जाली ती म्हणल्यार आज आमी गव्हर्नराक लेटर केला रिक्वेस्टिंग फॉर फॉर्मेशन ऑफ अ पॅनल टू प्रोब द कम्युनल टेन्शन्स दॅट ऑकर्ड सडनली इन गोवा. दुसरो आमचो मेन जो डिमांड आसा, नंबर 1 डिमांड गव्हर्नरा कडेन, रिक्वेस्ट गव्हर्नरा कडेन, तो म्हणल्यार हे प्रमोद सावंत जे सरकार आसा ते इमिजिएटली डिसमीस करचें म्हणून. कित्याक आमी जी परिस्थिती गोंयांत निर्माण जाल्ली पयली ताचो बॅकग्रावंड गोंयकारांनी लक्षांत घेवपाची गरज आसा. फाटले कांय दीस सगळ्यांक खबर आसतले गोंयांत भरपूर प्रश्न निर्माण जाल्ले, जे प्रश्न आजूय तशेंच आसा. ते प्रश्न म्हणल्यार आसले पिड्ड्यार रस्त्याचे प्रश्न, करप्शनाचो प्रश्न, मॅसिव्ह हिल कटिंग, लेफ्ट रायट एंड सेंटर लँड कन्वर्शन्स, मागीर डिस्ट्रक्शन ऑफ एनवायरमेंट, कन्वर्शन ऑफ फॉरेस्ट, मेगा प्रोजेक्ट, भुतानिंदी सारखे विशयाचेर गोंयभर लोक उठलेले, लोक प्रोटेस्ट करताले, निदर्शनां जातालीं. आमी सरकाराक आनी बीजेपीक जी बंडाला बीजेपी मारताले की ती भुतानीक परमिशन आनी कोणे दिल्या ताचेर तांकां एक्सपोज केले, परमिशनां बीजेपीन दिल्या ते दाखोवन. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट जेन्ना आमी डॉक्युमेंट्सा सकट दाखोवन दिलें की 2021 डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आज मुख्यमंत्री आसा तो तेन्ना फॉरेस्ट मिनिस्टर आसलो, ताणें जे एक कमिटी फॉर्म केली टू रिव्यू एंड रिव्हर्स द प्रायव्हेट फॉरेस्ट, हाजे अंडर 271 म्हणजे 271 जवळ ताणें सर्वे नंबरांतल्यो प्रायव्हेट फॉरेस्ट काडले आनी तातूंतल्यान 1,20,00,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी सडनली डेव्हलपमेंटा खातीर ओपन जाली. आनी ताचो परिणाम म्हणल्यार आज जे गोंयांत गोंयचें अस्तित्व धोक्यात घालपाचें, गोंयचो कल्चर, गोंयची हेरिटेज, गोंयची आयडेंटिटी काबार करून उडोवपाचे जे प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट सडनली आमकां दिसपाक लागल्या, ते मागीर भुतानी जावं ऑर रेशमागू सारके एरियेन ऑर जुवारी सारके एरियेन सडनली जे निर्माण जावपाक लागला ते प्रोजेक्ट हो ताचो आउटकम आसलो. जेन्ना सरकाराक कळ्ळें की सरकार आज कंप्लिटली एक्सपोज जाला, सरकार फेल जाता, खंय तरी बॅकट्रॅकार पडटा, तेन्ना एक आमी पळयला की कम्युनल वातावरण निर्माण करपाचो प्रयत्न जालो. हाची सुरवात जाली काणकोण विशया वयल्यान. काणकोण जेन्ना एक जो विशय घडलो धार्मीक, त्या विशया वयल्यान ताचो दुसरे दिसा आउटकम जालो कुंकळे. म्हणटा म्हणसर म्हापशा प्रोटेस्ट जाले. म्हणटा म्हणसर पयलींचो RSSचो जो अध्यक्ष आसलो सुभाष वेलिंगकार, ताजे स्ट्रॉंग स्टेटमेंट आयले, अशे स्टेटमेंट आयले जे खूब जाणांचे रिलिजियस बिलीफ्स दुखयताले. आनी मजेची गजाल आनी दुर्दैवाची गजाल म्हणल्यार असो स्टेटमेंट येतकूच सुद्दां पुलिसांनी विलफूल इनएक्शन दाखयलें, पुलिसांनी ताजेर एक्शन घेवंक ना. आनी ऑन द आयसिंग ऑन द केक बीजेपीची लिडरशीप आनी ताजे स्पोक्स पर्सनांनी प्रेस कॉन्फरन्सांत सांगलें की कोणाचेर जर संवेदना, कोणाचेर जर बिलीफ हातूंत दुखल्या, कोणाक जर त्रास जाला जाल्यार तांच्यांनी कंप्लेन करची. अशें सांगता आसतना बीजेपीन क्लियर केलें की सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर जे रिमार्क्स आयले ताजे बद्दल आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, पण कोणाक प्रॉब्लेम आसा जाल्यार कंप्लेन करा. आनी फर्दर कम्युनल सेंटिमेंट्स तांच्यांनी इन्सायट केले, इन्स्टिगेट करपाचो प्रयत्न केलो. ही अत्यंत दुर्दैवी गजाल, कित्याक गोंय जशें हांवें सांगलेल्या प्रमाणे जगभर वळखता, एकठांय रावतात हिंदू, मुस्लीम, किरिस्तांव, आनी केन्नाच आमकां तो कम्युनल म्हणटा तो विचारूच केन्ना तकलेन नासता. आमी एकमेकाची सण जावं ते क्रिसमस जावं ईद जावं चवथ जावं सगळे जाण बरोबर सेलेब्रेट करतात. जाल्यार आमचे जे आमी ओवरऑल हे विशय पळयताले तेन्ना एक गजाल लक्षांत आयली की थोडे हे कम्युनल हातूंनी जे इनवॉल्ड आसलेले लोक ते डायरेक्ट बीजेपीक कनेक्टेड आसले, जे CM ऑफिसाक कनेक्टेड आसले. ताजे पुरावे आमचे कडेन आसात जे प्रोब पॅनलाक आमी सादर करतले. आनी आमी मागणी केल्या की इवन बीजेपीचो मायनॉरिटी सेल उर्फान मुल्लाची एक्शन्स आनी ताजे स्टेटमेंटूय प्रोब करचे म्हणून भितर सुरवात जाले तेन्ना. आनी बाकीचे तर आसात जे पुलिसांनी इनएक्शन केलें आनी तें. एक म्हाका आमी जी आज मागणी केल्या की हे सरकार जाची जबाबदारी आसली की इमिजिएटली हे गजाली सप्रेस करपाच्यो आनी कम्युनल डिस्टर्बन्स ना जावपाक दिवपाच्यो, तांच्यांनी हे गजालीक आनी वारें दिलें आनी उज्यात पेट्रोल घालपाचें काम केलें. तांचे ऑफिशियल स्पोक्सपर्सनाचे स्टेटमेंट्स, तांचे रिएक्शन्स जी काल पर्यंत आयल्या
स्वताचे तांच्या मंत्र्यांचेर सुद्दां, जाल्यार एक गोंयकारांक हांव उलो मारता की तुमी शादूर जायात, तुमी लक्षांत घेया की जे आज बीजेपी गोंयांत करता हे आज देशान आमच्या शेकड्यांनी वर्सां पासून जावन आयला. दॅट इज डिवायड एंड रूल. आज जे गोंयांत ज्वलंत इशू आसा ताजे वयल्यान तुमी विसरूं नाका. आनी सगळ्या धर्माच्या लोकांक हांव अपील करता की जशे तुमी धर्माच्या विशया वयल्यान रस्त्यार देल्ले तशेंच तुमी गोंयच्या विशया वयल्यान सगळे एकठांय जावन गोंय खातीर भायर येया. कित्याक आज भ्रष्टाचार कंट्रोला भायर गेला, रस्ते काबार जाल्या, एडमिनिस्ट्रेशन कॉलेप्स जाला, अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम सिवियर जाला, आणि त्याच बरोबर म्हाका दिसता आमचो एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन, हिल कटिंग, फॉरेस्ट काबार करपाचे सर्रास चल्ला. हे विशय गंभीर विशय आसा. जाल्यार तुमकां अटेन्शन डायवर्ट करपाचे कोणाचे प्रयत्नांक तुमी बळी पडूं नाका, ही हातूंच्यान अपील आसा. आनी हे सरकार जे फेल जाला लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाक, हे खंय तरी बंद करपाक आनी सो मोठो स्वता जावन हाजेर एक्शन घेवपाक, हे सरकाराक ऑफिसान कंटिन्यू करपाचो कसलोच नैतीक अधिकार उरूंक ना. आनी गोंय मणिपूर करपाचे दिशेन हे सरकार चल्ला. म्हणून आमी गव्हर्नरा कडेन मागणी केल्या की हे सरकार इमिजिएटली बरखास्त करचें म्हणून. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत होम मिनिस्टर म्हणून कंप्लिटली फेल जाला. कित्याक पयर सुद्दां जेन्ना ताचें रिएक्शन विचारलें ही दुर्दैवाची गजाल, ते एक गंभीरता आनी एक दुख दिसूंक जाय आसलें तोंडार तो आसतालो उलयता आसतना. सो हातूंच्यान अशें दिसता की ही जे एंटायर कम्युनल एपिसोड जो गोंयांत घडलो विकेंडाक, हो घडोवन हाडलेलो, हो वेल ऑर्केस्ट्रड, वेल प्लॅन्ड, वेल टायम्ड, आनी तो सारको एक्झिक्यूट केला. आनी हातून कोण लोक इन्वॉल्ड आसले ते जर पळयत जाल्यार ते बियॉन्ड डावट भितर प्रूव जातले. आनी हांव एक गजाल गोंयकारांक सांगपाक सोदतां, प्रत्येक धर्माच्या मनशांक आनी स्पेशली धर्मगुरू आनी धार्मीक संस्थांक, प्रत्येकान आपल्या आपल्या धर्माचे बरे लोकांक सांगचें, आपल्या देवाचे बरें सांगचें. कोणेच दुसऱ्याच्या धर्माचे, दुसऱ्याच्या देवाचेर उलोवचें न्हय. कित्याक प्रत्येकाची आस्था, प्रत्येकाची भावना, प्रत्येकाची श्रद्धा आसता. खंयच्याच धर्मान, तो हिंदू जावं, क्रिस्तांव जावं, मुस्लीम जावं, दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलोवचें न्हय. आपल्या धर्मा बद्दल बरें सांगचें. कित्याक आमचे देशाचें संविधान आर्टिकल 25 क्लियरली सांगता फ्रीडम ऑफ प्रॅक्टिसिंग रिलिजन. खंयच्या मनशाक खंयचें रिलिजन प्रॅक्टीस करपाचें आनी ते स्प्रेड करपाचें विदीन द पर्व्यू ऑफ द लॉ हो ताजो अधिकार, आनी हो भारतीय संविधान आमकां दिता. आनी देशाचे ह्या नागरीक म्हणून आमी भारताचें संविधान, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन मानपाची गरज आसा. न्हय बीजेपीचे और आरएसएसचे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ हेट्रेड, आनी जे विश फैलयता, जे हेट्रेड स्प्रेड करता, हे मानपाची आमकां गरज ना. त्याच प्रमाणे हाचे फुडें म्हाका दिसता हो विशय सोंपचो आनी हे सरकारान हाजेर जे आमी गव्हर्नरा कडेन मागणी केली, हे सरकार बरखास्त करचें. कित्याक ना जाल्यार आमची परिस्थिती म्हाका दिसता मणिपूर जसो उजो पेटलेलो ते डिरेक्शनान हे बीजेपी सरकार गोंयांत व्हरतले. आनी म्हाका आशा आसा की गोंयकार इतले शाणे आसा की अशें स्वताक पिशेर काडून दिवपाक अलाव करचे ना कोणाकूच, आनी एकचारान गोंय वांटोवपाक रावतले, गोंयचे हित सांबाळटले, गोंयचे फुडल्या जनरेशनाचे हित सांबाळपाक रावतले. कित्याक इतिहास सारको शिकपाची गरज आसा. फाल्यां आमी 400 वर्सां पयलीं ज्यो गजाली जाल्यो, किंवा इन्क्विजिशन वायट गजाली ह्यो केन्नाच कोण जस्टिफाय करूंक शकना, कोणाचेर अत्याचार जाल्ले ऑर वॉटेवर. पण ते 400 वर्सां पयलींचे गजालीची आज उदाहरणां दिवप आनी आज धार्मीक तेड निर्माण करप ही दुर्दैवाची गजाल आसा. आमी सोदून वचूंक शकना की 400 वर्सां पयलीं पोर्तुगीजान कोणाक हाडलेले आनी तांचे आज फॅमिली मेंबर कोण आसा ते. आनी 400 वर्सां पयलीं कितें घडलेल्या गजालीचेर आयच्या लोकां मदीं द्वेश फैलोवंक शकना, ही चुकीची गजाल आसा. आमचो लीडर ऑफ ऑपोजिशन आनी फॉर्मर काँग्रेस प्रेसिडेंट राहुल गांधींनी काल सांगला ही दुर्दैवाची गजाल आसा. लोकांकूय अपील केल्या सगळ्यांनी पीस मेंटेन करचें. आनी गोंयचे पीस हे जगभर गोंय आमची आयडेंटिटी आसा की सगळ्या धर्माचे, सगळ्या जातीचे लोक एकचारान रावता. हे आमी अशेंच मेंटेन करचें, ही आमची एक तुमकां अपील. तुम्ही लेटर दिला आतां दिला तुमकां कॉपी दिता. आमी लेटर केला. 2 मागण्यो आसा. एक म्हणल्यार इमिजिएटली डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सरकार बरखास्त करचें. कित्याक गव्हर्नर हॅज द पावर की हे सरकार चलोवपाच्या हातून, रावपाच्या हातून ना. कित्याक सरकारचो आमी हे केल्ल्या प्रमाणे सीएमाक कनेक्टेड लोक भितर इन्वॉल्ड आसले, सीएमओक कनेक्टेड लोक इन्वॉल्ड आसले करपाक. आनी त्या खातीर आमी डिमांड केला की हे सरकार अंडर आर्टिकल 356 गव्हर्नराक पावर आसा टू रिकमेंड फॉर डिसमिसल ऑफ द गव्हर्नमेंट. आनी दुसरी मागणी आसा रिटायर्ड हायकोर्ट जजा कडल्यान एक पॅनल फॉर्म करचें हेडेड बाय रिटायर्ड हायकोर्ट जज. आनी हे एंटायर एपिसोड जो घडलो गोंयांत शॉर्ट स्पॅनान घडलो, सडनली वेगवेगळ्यो घटना घडल्यो, ह्यो कित्याक घडल्यो, इतले दीस कित्याक घडूंक नासले. हे दिसांनी बीजेपीची परिस्थिती कितें आसली, बीजेपीचे स्वताचे लोक बीजेपीक गाळयो मारपाक लागलेले. कित्याक आज प्रॉब्लेमां आसा ती जेन्युइन प्रॉब्लेम्स आसा. ही ऑपोजिशनान तयार केल्ली प्रॉब्लेमां ना, जावं ते करप्शन, जावं पिड्ड्यार रस्ते, आनी ते जाग्याचेर फेल जाल्या बीजेपी, कंप्लेनी एक्सपोज जाल्या.
जावं लँड कन्वर्शन, फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन आनी हे हाजेर धापडे घालपाक सडनली हे तांच्यांनी निर्माण केला. पण गोंयांत म्हाका आशा आसा की गोंयकार शाणे आसा आनी बीजेपीचे असले आमकां ते बळी पडचे. सुनील बाब, धार्मिक तेडाचे जेन्ना तूं उलयला जाता तेन्ना तेंचोच एक रुलींग पार्टीचो मिनिस्टर कम्युनल कमेंट करता आनी मागीर दुसऱ्या दिसाक अपॉलॉजी करता, तेचे कडेन पळय हांव तुका एक गजाल सांगता. आज धार्मीक तेडाचेर आमी जेन्ना उलयता हांव परत सांगता, ना हिंदूंक किरिस्तांवाचेर मुस्लिमाचेर उलोवपाचो हक्क ना, ना मुस्लिमांक हिंदूचेर किरिस्तांवाचेर उलोवपाचो हक्क ना, ना किरिस्तांवांक हिंदूचेर मुस्लिमाचेर उलोवपाचो हक्क ना. प्रत्येक धर्माच्या मनशांनी, धर्मगुरूंनी, धार्मीक संस्थांनी आपल्या धर्माचें आपल्या लोकांक बरें सांगुनी, आपल्या धर्माचो प्रचार करूनी, आपल्या देवाचे बरें सांगुनी, बरे व्हॅल्यूज दिवनी, बरे मॉरल्स दिवनी. दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलोवपाचो आमकां कसलोच अधिकार ना. हांवें खंयचो रिलीजन फॉलो करप, हांवें खंयची फेथ फॉलो करप ही म्हजो चॉयस आनी हो म्हजो चॉयस म्हाका देशाचें संविधान दिता. ताजे वयल्यानूच हांव सांगूंक सोदतां, जे लोक थोडे गोमूत्र आनी गोमाताचे वयल्यान सुद्दां जे फकाणां उडयतात आनी धजा करतात ते इक्वली कम्युनल. जितले थोडे आरएसएसाचे लोक कम्युनल आसा तितलेच ते लोक आसा. कित्याक गोमाता गोमूत्र हो आमच्या धर्मान आनी आमच्या धर्माच्या रिच्युअलान हो इम्पॉर्टंट पार्ट, इंटग्रल पार्ट आसा. इट इज पार्ट ऑफ अवर रिलीजन, पार्ट ऑफ अवर फेथ. सो प्रत्येकान एकामेकाच्या रिलीजनाक रिस्पेक्ट दिवप इज मॅन्डेटरी, इट इज नेसेसरी. आमी हो देश इंडिया सेक्युलर, आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान सेक्युलरिझमाक भरपूर व्हडले मोठे स्थान आसा. हो देश आमी बांगलादेश किंवा पाकिस्तान करूंक शकना, हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. कित्याक आज जर आमी पाकिस्तानाची आनी बांगलादेशाची परिस्थिती पळयत, जे धार्मीक हाजेर जे देश चल्लेले तांची आज कशे ते देश काबार जाले ते प्रत्येक नागरिकान पळोवपाची गरज आसा. हो देश सगळे जाती धर्माचे लोक एकठांय जावल्यारूच हो फुडें सरतलो. आनी जर जाती धर्माचेर जर झगडले, एकामेकाचेर जर धर्माची, बिलिफाची, तांच्या विचाराची, श्रद्धेची जर धजा उडोवपाक लागले वा ताची चेष्टा करपाक लागले आनी निंदा करपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता हो देश वयर सरपाक खूब कठीण जाता. हरियाणाचो रिजल्ट आयलो, काँग्रेस खंय कमी पडलेशें दिसता? पळय हरियाणाचो रिजल्ट आयला ते खंय कमी पडला ते तुका हांव हांगा बसून सांगूंक शकना. प्रत्येक गजालीचें एक एनालिसीस आसता, ताची रायट टायमार जातल्यान आमच्या पार्टीचोय भितरल्यान ऑफिशियल स्टेटमेंट येतलो. थँक्यू.